नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. आयज सावन 28 नोव्हेंबर मेरेन आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव म्हळ्यार इफ्फी सुरू जालो. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन आयोजीत केल्लें 26वें अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलन 22 आनी 23 नोव्हेंबराक एर्नाकुलम हांगा जातलें. राना हक्क दाव्याचे अर्ज निकालात काडपी जिल्लो समितीन 70 म्हालांतल्या 149 अर्जां पैकी 80 अर्जांक मान्यताय दिल्या. टोकियोत जाल्ल्या 25व्या समर डेफलिंपिकात भारतीय रायफल शूटर मोहित सन्नून 50 मीटर प्रॉन्स स्पर्धेत रुप्या पदक मेळयलां. आतां पुराय खबरो. राष्ट्राची गौरवशाली चित्रपट संस्कृताय तशेंच जागतीक सिनेमा प्रेक्षकांक आनी सिनेमा मोगींक दाखोवपा खातीर आयज सावन 28 नोव्हेंबर मेरेन आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव इफ्फी सुरू जालो. आशियांतलो एक पोरनो आनी प्रतिश्ठीत चित्रपट महोत्सव म्हणून भारत आनी संवसारभरांतले चित्रपट निर्माते, कलाकार आनी चित्रपट मोगी एकठांय येतात. कार्यावळींत मानेस्तांनी आपापली सुवात घेतली आनी उक्तावण सुवाळ्याक म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री एल मुरुगन, मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, केंद्रीय वीज आनी नवीकरणीय उर्जेचे राज्यमंत्री श्रीपाद नायक, म्हायती आनी प्रसारण सचिव संजय जाजू, महोत्सव संचालक शेखर कपूर, कलाकार नंदकुमारी बालकृष्ण, अनुपम खेर, मनोज जोशी आनी श्रीलीला तशेंच फिल्म निर्माते राकेश ओमप्रकाश मेहरा आशिल्ले. ह्या कार्यावळींत वेगवेगळ्या राज्यांतले आनी चित्रपट उद्देगांतले रंगीत फ्लोट आसात. ह्या वेळार उलयतना म्हायती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी इफ्फीच्या उक्तावण परेडाचें वर्णन भारताच्या सिनेमाच्या विविधतायेची परब मनोवपी कार्नवाल अशें केलें. Opening of IFFI, which is being tried out for the first time in the form of a carnival, rich diversity of Indian cinema. IFFI this year has many firsts. We have the largest collection of films coming in from close to 80 countries. We have films which are being premiered for the first time internationally. There are global premieres, there are national premieres, there are films which have made way into the competition section. We have the largest number of entries, close to 3,000 entries, and from which there are few films which are part of the competition section. We also have the AI film hackathon, and on the other side of the road we have the largest film bazaar called as the Waves Film Bazaar. भारत आपल्या ऑरेंज इकॉनॉमी मोमेंटात आसा. इफ्फी महोत्सव दिसान दीस खाशेलेपण हाडीत आसा. बरे सिनेमाची सामग्री, सर्जनशीलता, संस्कृती माध्यमांतल्यान भारतांत बऱ्या दर्जाचे सिनेमा जातात अशें म्हायती आनी प्रसारण राज्यमंत्री डॉ एल मुरुगन हांणी ह्या वेळार म्हळें. Every year our IFFI was there in Shyam Prasad Mukherjee Stadium with the cultural event. Then our IFFI start. But this year our Minister Sri Ashwin Vaishnav ji and Chief Minister Goa, they thought this we have to be do differently. That's why now the parade is going to start. This exhibits various states cultural tradition and Goa's 12 talukas various cultural activities, and from various states tableaus and cinema houses, production houses tableaus. That's all we are eagerly waiting. That's all going to come here. गोयचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत आनी मानेस्तांक आनी हेर लोकांक येवकार दिलो. गोंयाक सिनेमा मळावेले प्रोडक्शन हब आनी क्रिएटीव कॅपिटल करपाची मोख दवरल्या अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. गोंयकारांक हांव परत एका येवकार दिता आनी येवकार दिता आसतना 2004तल्यान सुरवात जाल्ले इफ्फी, मनोहरभाई पर्रीकरांच्या कार्यकाळात सुरू जाल्ले इफ्फी 2004 ते 2014 पर्यंत आमी गोंयचो प्रोग्रेस पळयता आनी इफ्फीची डेव्हलपमेंट पळयता. 2014 इफ्फी हो परमनंट व्हेन्यू गोंयाक डिक्लेअर केल्या उपरांत 2014 पासून आज पर्यंत इफ्फीत जाल्ले बदल आनी गोंयांत जाल्ले बदल तुम्ही सगळ्या जाणांनी पळयल्या. म्हणून प्राऊडली सांगता आसतना खूब बरें दिसता की इफ्फीच्या बरोबर गोंयचोय डेव्हलपमेंट तितक्याच मोठ्या प्रमाणात जाल्या. आणि आम्ही सगळेजण आज पहिले फावटी या इंटरनॅशनल फिल्म फेस्टिवलाच्या निमित्तान गोयचे कल्चर, गोयची क्रिएटिव्हिटी आम्ही आज सेलिब्रेट करता. गोंयाचो कल्चर आणि क्रिएटिव्हिटी दाखोवपा खातीर गोंयाचो फ्लोट जेका आमी शिगम्या उत्सवाच्या निमित्तान मनयतात, गोंयातल्या कार्निवलाच्या निमित्तान तयार केल्ले फ्लोट आज आमी इंटरनॅशनल मळाचेर दाखोवपा खातीर आमी आज तांकां हांगासर हाडल्यात. त्या खातीरच हांव परत एकदा समेस्त गोंयकारांचें स्वागत करता आणि गोंयांत आयिल्ल्या म्हज्या सगळ्या इंटरनॅशनल गेस्टांचें स्वागत करता. उपरांत गोंयचे राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू उलयले. इफ्फी हो फक्त महोत्सव न्हय जाल्यार हो महोत्सव म्हळ्यार सिनेमा विश्वांतल्या मानेस्तांचे विचारांची संकल्पनेची आदान प्रदान करपाची माची अशें राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी म्हळां. तशेंच जागतीक मळार भारताची क्रिएटिव्हिटी दाखोवपी एक म्हत्वाची माची अशें ह्या वेळार राज्यपालांनी म्हळें. My privilege to attend the open ceremony of the 56th edition of IFFI 2025 in our beautiful state of Goa. I am informed that this is the 22nd
consecutive year that Goa has hosted this prestigious festival. This also happens to be my first experience of IFFI, and I am delighted to be part of it. हे वेळार भारतीय चित्रपट सृष्टींतल्या योगदानाबद्दल अभिनेते एन बालकृष्ण हांचो भोवमान जालो. उपरांत जाल्ल्या परेडांत 23 चित्ररथांनी वांटो घेतला. तातूंत कार्नवाल आनी शिगमो दाखोवपी 11 गोंयचे चित्ररथ आसात. आंध्र प्रदेश आनी हरियाणाचे सांस्कृतीक प्रदर्शन आनी NFDCची 50 वर्सां श्रद्धांजली चित्ररथ आसात. उक्तावणाच्या कार्यावळी उपरांत द ब्लू ड्रेल हो ब्राझिलाचो सिनेमा दाखयतले. अंदूच्या महोत्सवात 81 देशांतले 270 वयर चित्रपट दाखयतले. तातूंत 13 संवसारीक प्रिमियर आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. नई GST सुधारों के अंतर्गत सरकार ने कृषि क्षेत्र में कर की कटौती से किसानों को बड़ी राहत प्रदान की है. ट्रैक्टरों पर कर की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है. टायर, ट्यूब, हाइड्रोलिक पंप जैसे ट्रैक्टर के कलपुर्जों पर भी GST दर को 18% से घटाकर 5% कर दिया गया है. इसके अलावा कुछ अन्य जरूरी सामान जैसे विशेष जैव कीटनाशक, सूक्ष्म पोषक तत्व, ड्रिप सिंचाई प्रणाली, स्प्रिंकलर और खेती कटाई तथा मड़ाई की मशीनों पर भी GST 12% से घटाकर 5% कर दिया गया है कि इस फैसले से किसानों की तरक्की में मदद मिलेगी. आकाशवाणी पणजी. आता मुखावेल्यो खबरो. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन आयोजीत केल्लें 26वें अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलन 22 आनी 23 नोव्हेंबराक AJ हॉल कल्लूर एर्नाकुलम हांगा जातलें. भारताच्या विंगड वाठारांतल्यान सुमार 700 प्रतिनिधी ह्या साहित्य संमेलनात वांटो घेतले. परिशदेचे उक्तावण 22 तारखेक सकाळी 10 वरांचेर नामनेचे लेखक आनी सरस्वती सन्मान पुरस्कारान सन्मानीत प्रभा वर्मा करतले. संमेलनाचे अध्यक्षपद नामनेचे कोंकणी लेखक माधव बोरकार सांबाळटले. राजभाषा संचालनालयाचे उपसंचालक अनिल सावंत मानाचे सोयरे म्हणून हजर आसतले. अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन उजवाडिल्ल्या खबरीत ह्या संमेलनाच्या स्थळाक अशोक भोसले नगर अशें नांव दिलां अशें कळीत केलां. कोंकणी साहित्यांत योगदान दिवपी हेर साहित्यिकांच्या वावराक मान दिवपा खातीर संमेलनाच्या माचीक अनंत भट माची आनी दरवट्याक अनंत नारायण दरवटो अशें नांव दिलां. पुस्तक प्रदर्शनाच्या थळाक सुशिला भट आनी शिवानंद शणै हांची नांवां दिल्यात. तशेंच PG कामत, मारियो मिरांडा आनी विजय साल्डाना हांच्या अंदूचे जल्मशताब्दी वर्स आशिल्ल्यान परिशदेन तयार केल्ल्या मानचिन्हाचेर तांची नांवां छापल्यात. 23 तारखेक दनपारां 3:30 वरांचेर जावपी समारोप सुवाळ्याक केरळ उच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश नागरेश मुखेल सोयरे आसतले. सुप्रसिद्ध कन्नड लेखक जयंत कैकिणी मानाचे सोयरे म्हूण आसतले. 2 दिसांच्या परिशदेंत कोंकणी साहित्याच्या वेगवेगळ्या तासांचो आस्पाव आशिल्ली 6 सत्रां जातलीं. परिशदेच्या कार्यावळीचो एक भाग म्हणून गोंयच्या सुमार 300 प्रतिनिधींक कोचीच्या दायजाची आनी संस्कृततायेची वळख करून दिवपा खातीर कोच्ची दर्शन नांवाची खाशेली भोंवडी घडोवन हाडल्या. राना हक्क दाव्याचे अर्ज निकालात काडपी जिल्लो समितीन 70 म्हालांतल्या 149 अर्जां पैकी 80 अर्जांक मान्यताय दिल्या. तरेकवार कारणां खातीर 69 अर्ज भायर आयले अशी माहिती उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी दिल्या. राना हक्क दाव्याचे अर्ज निकालात काडपा खातीर जिल्लो समितीची आयज बसका जाली. माळोली, गोळावली, कोदाळ, देरोडे हांगाच्या अर्जाचेर विचार जावन निर्णय जालो. माळोलींतले 40 अर्ज दावो करपी अर्जदारांनीच फाटीं घेतले. हाका लागून तांकां मान्यताय मेळ्ळी ना. गोंय राना उदरगत महामंडळाच्या जाग्याचेर लागवड केल्ले 29 अर्ज आशिल्ले. हे अर्ज भायर आयले अशी माहिती जिल्लोधिकाऱ्यान दिली. खाशेल्या सगळ्यान पुनरावृत्ती म्हळ्यार SIR प्रक्रिये खाला सुरवातीसान पुरायपणांत नवीन वेंचणूक वळेरी तयार करप ह्या मुखेल हेतान देशभरांतल्या SIR प्रक्रियेची तारीख मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी जाहीर केल्ली. त्या खातीर पुराय देशभरा सयत गोंयांतूय BLO म्हळ्यार बूथ लेवल अधिकारी घराघरांनी फिरून फॉर्मां वांट्टात. ह्या विशीं मतदारांनी गणनेचो फॉर्म सादर करचो आनी स्वच्छ, अद्ययावत आनी वेवस्थीत मतदार वळेरी तयार करपाक मदत करची. राज्यांत वाडट्या गुन्यांवाच्या फाटभुंयेर डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंय पुलिशेच्या अधिकाऱ्यां वांगडा बसका घेतली. आल्तीन पणजी हांगा जाल्ले हे बसकेक पुलीस महासंचालक, पुलीस महानिरीक्षक, वरिश्ठ पुलीस अधिकारी हजर आशिल्ले. घरफोडी सारखे गुन्यांव परतून जावचे न्हय हाची खात्री करून अशा गुन्यांवा आड कडक कारवाय तशेंच गुन्हो घडचो न्हय म्हणून सुरक्षेचे उपाय येवजण्यो करचो असो आदेश ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यान दिला. टोकियोत जाल्ल्या 25व्या समर डेफलिम्पिकात भारतीय रायफल शूटर मोहित संधून 50 मीटर प्रॉन्स स्पर्धेत रुप्या पदक मेळयलां. शुटिंगात भारताची पदक संख्या आता 12 जाल्या, जातून मोहितान 3 पदकांचें योगदान दिलां. पणजे वेधशाळेन नोंद केल्या प्रमाण पणजेत कमाल तापमान 34.7 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां तर किमान 22.8 डिग्री सेल्सियस नोंद जालां. राज्यात वातावरण सुकें आनी वताळ आसतलें आनी हलके ते मध्यम प्रमाणात धुकें पातळूय येता अशें वेधशाळेन म्हळां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट काय मुखेल खबरो. आयज सावन 28 नोव्हेंबर मेरेन आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव IFFI सुरू जालो.
अखिल भारतीय कोंकणी परिशदेन आयोजीत केल्लें 26वें अखिल भारतीय कोंकणी साहित्य संमेलन 22 आनी 23 नोव्हेंबराक एर्नाकुलम हांगा जातलें. राना हक्क दाव्याचे अर्ज निकालात काडपी जिल्लो समितीन 70 मालांतल्या 149 अर्जांपैकी 80 अर्जांक मान्यताय दिल्या. टोकियोत जाल्ल्या 25व्या समर डेफलिम्पिकात भारतीय रायफल शूटर मोहित संधून 50 मीटर प्रॉन्झ स्पर्धेत रुप्या पदक मेळयलां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात फाल्यां सकाळच्या 7:25 नमस्कार.